ह्या लोकशाहीची जी आज फेस्टिवल आसा, जी जत्रा आसा लोकशाहीची, त्या जत्रेन आमी भारत मातेक वंदन करूया. कशें वंदन करूया, नमस्कार कसो करूया, तर मतदान करून करूया. कोणी न चुकता हे मतदान करचे, हो संदेश म्हाका सगळ्यांनी दिवपाचो आसा. आनी ऑफकोर्स जास्तीत जास्त मतदान म्हाका करचे. धन्यवाद. Anything you want to say about how you are confident about your health? Confident because there is an upsurge. लोगों में उछाल है. इतके खूप वर्षानंतर हा निवडणुकीक उभो आसा. हेच एक लोकांच्या आनंदाचो विषय आसा, उत्साहाचो विषय आसा आणि मोठ्या प्रमाणाचेर म्हाका लोकांचो प्रतिसाद मेळत आसा. हेच माझ्या यशाचे गमक आसा अशें दिसता. आजपर्यंत केल्ली देशसेवा, लोकसेवा ही ह्या निवडणुकीच्या निमित्तान शिक्कामोर्तब करून लोक दाखवून दिले. He is Om Malvani. He is a new voter. So because of that, we have arranged them for new voters some plants. For the first time. First time voter. And this is environment friendly. Yeah, it's this is the first time we have done this green booth and environment friendly. Which booth? This is part number 35, Village Panchayat Santa Cruz. Yes sir, yes sir. Yes sir, नहीं करना है भाई. आम्ही फर्स्ट वोटर मध्ये विज्ञान आमचा काही तर चाललं नाही. तो पुढे फर्स्ट वोटर सेकंड वोटर ना सागर डॉक्यूमेंट या भाई serial number 309 Shabby Tiles.
Serial number 568 Om Aniket Balawade. कोणता भाजी का अच्छा एक मिनिट हा एक मिनिट Serial number 291, Rajesh Kawal. बोले म्हणजे आयज लोकसभेच्या इलेक्शनात तुवें फर्स्ट टाइम वोट केला, तुका कशें फील जाता? वोटींग हे सगळ्यांचे रायट आसा आनी आपल्याक जाय तो कॅन्डिडेट चूज करपाक तांचो रायट आहा. सो आयज वोट करून आमकां एक चान्स मेळ्ळा की आमकां कितें आमचो उमेदवार आहा ताका चूज करून हाडपाचो आनी देशाचे विकास करपाचो तांकां चान्स दिवपाचो. तुवें केन्ना वोट केला? आयज सकाळी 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 वोट करपाचें कारण कितें?
माझो फर्स्ट वोट आयज, सो म्हाका एक अशी उमेद आसली सकाळी करचें. येस, आयज लोकसभा इलेक्शन आनी सकाळी 7:00 लोक भायर सरलेले आनी सगळ्या बुथांचेर आमकां गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. ताका कारणाय खूब आसा. सद्याक गरमी खूब पडटा आनी वतूय कडक आसा. त्या खातीर लोकांनी सकाळीच येवन आयज वोटींग केल्लेलें आसा. मदीं थोडो हें आसतलें, कमी आसतले लोक. त्याच्या उपरांत सांजचे आनीक वोटींग जावपाक शकता. गोंयान खूब मोठ्या प्रमाणात सकाळीच लोक भायर सरतात. दिवचल तालुक्यान सादारण 141 बूथ आसात. तातूंत 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी सगळे कडेन मोठ्या प्रमाणात लोक भायर सरून आपले वोटींग करीत आसा. आमी पळयतात एक बूथ थंयसर बायलां तशेंच दादल्यांची गर्दी आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी सादारण 186,000 वोटर्स आसा बिचोली तालुक्यान. ते आयज आपले वोट कास्ट करतले आनी तातूंत जो आपलो उमेदवार आसा ताका वेंचून दिवपाचें कार्य करतले.